First Peter chapter 5 verse 6. देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुमी खालती करा, अशें ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. जॉन चॅप्टर 5 verse 6. दिसून ताका पळयलो आनी तो थंयच जायतो काळ असल्या गतीर आसलो म्हूण जाणा जावन ताका म्हणालो, तुका बरो जावं कुशी आसा. Genesis chapter 21 verse 5. इजाक जल्मातना अब्राहमाची प्राय 100 वर्सां. Luke chapter 8 verse 43 to 48. 12 वर्सां तावन रक्तस्रावाच्या पिडेन कश्टतली एक स्त्री असली आणि तिका गुण करून खंयच्याय वैजा निमती जाले ना. तिने जेजूच्या फाटल्यान येवन ताच्या वस्तुराच्या देगेक हात लायलो आणि तेच घडये तिच्या रक्ताची झर सुकली. तेन्ना जेजून विचारले, कोण म्हाका हात लायलो? सगळ्यांनी आपणे न्हय म्हणून सांगतच पेद्रू म्हणालो, मिस्री लोक सकडी तुजे भोंवतणी वेढो घाल तुझ्या आंगार आपडटा. पूण जेजू म्हणालो, कोणी म्हाका हात लायलो ते खंडीत, कित्याक म्हजे ताव सकत भायर गेली ते म्हाका कळना. तवळ ती स्त्री आपणे केल्ले ते आनी गुपीत दवरूंक जायना म्हूण समजून कांपोवन मुखार आयली आनी जेजूच्या पांयां पडली. खंयच्या कारणां पासून आपणे ताका हात लायलो आनी कशें तक्षणापूण बरी जाली ती सकटा हुची सांगी लागली. तवळ जेजू तिका म्हणालो, धुवे, तुझ्या भावार्थान तुका बरी केली, समाधानान वच. Luke chapter 13 verse 10 to 13. एक दिसा जेजू एका सिनोगोगाक शिकवण दितलो. थंय आसलेली एक स्त्री जी 18 वर्सां तावन देवसारा निमती कश्टतली, सगळी स्त्री बगवल्ली आनी नीट उबारूंक तिका जायनातलें. ते पळोवन जेजून आपणास अशी तिका आपयली आनी म्हळें, आगे तुज्या पिडेंतली तुका सुटका जाली. ताणें तिचेर आपले हात दवरले आनी ते सगळी ती नीट उबी जाली आनी देवाक नागवाडूंक लागली. First Peter chapter 5 verse 7. सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा, कित्याक तोच तुमची जतन घेता. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Psalm chapter 86 verse 5. सोम्या, तू दयाळ आनी मोगसूंक तयार, तुका उलो मारतेल्यांचेर अपरमीत तुजो मोग. Psalm chapter 116 verse 5. सरस्पोर दयाळ आनी नितीवंत, आमचो देव काकुळदार. सिराक chapter 2 verse 11. कित्याक सरस्पोर दयाळ आनी काकुळदार, तो पातकां मोक्षिता आनी कश्टाच्या दिसांनी निवारता. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्याची दया करता, तसो सरस्पोर आपणा भियेतल्याची दया करता. सिराक chapter 2 verse 7. सरस्परा भियेतल्यानो ताच्या काकुळतीचेर बरवस दवरा. तुम्ही पडाना जावन त्या वांकडी वाट धरी नाकात.